ही चालू उरतली. एक तरणाटो आयज रातचो एक तेमकां एक खबर नासतलें हें टर्न इतलें शार्प आसा म्हण, ही डायरेक्ट हांगा धोडे व्हरून मारली, झाडां बी आपटून कितें एक्सपायर्ड जालो आसतलो. एकट्या मरण हांगाच आयिल्लें आसा आनी 2 इंजर्ड जाल्ले आसा. अशी जावची न्ही, हें टर्न हें पयलीं काडपाक जाय. कर्वें गांवडोंगरी काणकोण हांगा एक भयानक एक्सिडेंट जालो. ह्या शार्प टर्नाचेर चावडे वयल्यान 2 जाण भुरगे आपल्या एक फ्रेंडाक पावोवपाक गेल्ले, 2 मोटरसायकलीन गेल्ले ते. तेंचो फ्रेंड गांवडोंगरी रावता, तेका पावोवन हे मोटरसायकलीन येताले तेन्ना ह्या शार्प टर्नाचेर तेंची गाडी आवट ऑफ कंट्रोल गेली आनी गाडी हांगा हांगा आपटली आनीक पुंडलीक काकडे तेका 19 वर्साच्या भुरग्याक जाग्यारच मरण आयलें. दुसरी भुरगो आसा तेजे बरोबर दुसरो भुरगो आशिल्लो तेका मायनर इंजरीज जाल्यो आनी काणकोण हॉस्पिटलान ताका शिफ्ट केलो. ह्या जाग्याचेर अरुंद रोड आसा, आमी पळयता अरुंद रोड आसा आनी ह्या पयलीं खुबशे एक्सिडेंट जाल्ले आसा. लोकांची थळावी लोकांची मागणी आसा की हें कट करचें आनी हांगाच्यान त्या कारणान विजिबिलिटी मेळटली. प्रुडंटा खातीर काणकोणच्यान भवेश बोरकर.